Jeremiah chapter 1 verse 17. पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव फर्मायता तें सगळें तांकां सांग, तांचे मुखार कांपा नाका. तुवें सगळ्या देशा विरोध, सुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, ताच्या याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काशाची वणत करतलो. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घे आनी थीर राव, तांकां भियेनाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांजचो ना. Psalm chapter 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो आनी ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीच्या पिडेक, दनपाराचे नाश करतल्या खर्गाक तूं भियोवचो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशीं कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्याक कसली मासुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो, परमोन देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या. पत्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिंवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारूंक शिंवाक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता.